हरि ओम नमस्कार. म्हज्या सांस्कृतिक आणि आध्यात्मिक शिक्षणाच्या मोग्यानो तुमकां विद्याकुंजान विद्याचो हुनहुनीत येवकार. तुमकां संस्कृत भाशेची गोडी आसा आनी स्तोत्रां श्लोक बी शिकपाची इत्सा आसा जाल्यार ही संद सोडूं नाका. आमी भुरग्यांच्या आनी व्हडल्यांच्या सर्वांगीण विकासा खातीर संस्कृत ज्ञानगंगा नांवाचें सत्र सुरू करपाचें येवजिलां. ह्या सत्रान आमचें मुख्य उद्दिश्ट म्हळ्यार संस्कृताची गोडी लावन आपणाक आनी आपल्या भुरग्यांक आपल्या मूळ संस्कृती कडेन जोडून दवरप. तशेंच खासा म्हज्या सगळ्या कोंकणी मोग्यां खातीर, म्हज्या गोंयकारांक खातीर ही सत्रां आमी कोंकणीन करपाचें येवजिलां. चला तर संस्कृत शिकया कोंकणींतल्यान. आमचें चॅनल आतांच सबस्क्रायब करात आनी संस्कृत ज्ञानाचो कोंकणीन अणभव घेयात. ही विद्या वाडोवपाक तुमचे विद्याकुंजान तुमच्या सांगातान वावुरतलें. तर प्लीज सबस्क्रायब करात, शेअर करात आनी संस्कृताय वाडयात. तुमचो मोग असोच आसुनी. तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं. परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे. धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे. धन्यवादः.